निलेश दाभाडे त्याचे घर काल सांचे संग सुमार मातशे 5 वयर असले नळ्याचे असले आणि कोण असले त्याचा मातयेचे पारे असतात ते वयरसून कालच्या मोठ्या पावस पडल्या कारणान 2-3 दीस पावस पडलो त्याच्या कारणान ते त्याचे मदेर हा वयरसून ते वाशा सकट सकयल पडलेले असा आणि ते खातीर त्यांनी आमकां कॉन्टॅक्ट केलो की काल सकाळी त्यांनी कॉन्टॅक्ट केलो आमकां जेणे करून आमी अजित भाईक कॉन्टॅक्ट केलो त्यांनी सांगले वतान तुम्ही पळया म्हणून सांगले वतान तशें आमी आयज हांगा त्याच्या घरा कडेन येयल्ले आसा त्याचे मातशे डॅमेज जाल्ले आसा ताका पत्र्याची गरज आसा आणि आयज जर पावस पडत जाल्यार त्याचे फुडले आनी आसा ते सुद्धा कोलॅप्स जावंक शकता ते खातीर आमकां अजित भाईन असे सांगले की तुम्ही इमर्जन्सी चला आणि त्याचे पत्रे कितें आहा ते सगळे आमी आता त्याचे एस्टिमेट केल्लो आसा आणि आताच्या आत्ता आमी त्याची ती व्यवस्था ती पत्रे आणि घालून चॅनल मिलन घालून त्याच्या आत्ताच्या आत्ता आमी तांकां ऑर्डर दिल्ली आसा आयज सांज मेरेन त्याचे 8 मेरेन त्याचे सगळे रेडी जातले ते खातीर आमी आयज सगळ्यांक तुमकां धन्यवाद दिता की आमच्या अजित भाईन एका उतरा खातीर एका उतरान एका फोनाचेर आमचे त्याचे घर सारखे करून दिता म्हणून सांगला त्याचे धन्यवाद दिता आणि सगळ्यांक देव बरें करूं.